Goa's eminent writer, artist and former MLA Vishnu Wagh is back in Goa after 7-month-long treatment in Mumbai. He would be taken back to Hinduja Hospital for further treatment after 1 month. His wife Aruna says Wagh is responding to the treatment and recovering slowly. Wagh had suffered a massive heart attack on 15th August last year and had almost reached a stage of getting brain dead. He was then airlifted to Mumbai and doctors had succeeded in reviving him. Though he is back in Goa only for a month, his wife Aruna said that he has been advised to be careful from getting stressed physically as well as emotionally and also from infection. त्याचे आमकां डॉक्टरान सांगला त्या पद्दतीन तांचे 4 मेजर हे जे आसा त्याची आमकां काळजी घेवपाक जाय. एक म्हणजे ताका फिजिकल स्ट्रेस चड जावपाक जायना. दुसरी म्हणजे त्याचे जे इमोशन्स आसा, सिन्स विष्णू वाघ इज अ व्हेरी सेन्सिटिव्ह पर्सन आणि कलेच्या हेका खूप इज हॅविंग सेन्सिटिविटी टू ऑल द अदर एस्पेक्ट्स. त्याचे जे इमोशन्स आसा ताका त्याचे ओवर इमोशन्स आनी अशें जावपाक जायना. आणि तिसरो फॅक्टर म्हटल्यार ताका इन्फेक्शन जे आसा हें ताका चड हें आसा न्ही, थोडे त्याचे जे ते आमकां केअर करचें पडटलें. कसलेच तरेचें इन्फेक्शन ताका हें जावपाक जायना. चौथी गजाल म्हटल्यार ताचें जें शेड्यूल आसा पळय, तें शेड्यूल टोटल आमकां मेंटेन करचें पडटा. 2-2 वरांनी फीड दिवप, मागीर ती वखदां आसा, बाकी तेचे एक्सरसायजीस आसा आनी फिजिओथेरपी, स्पीच थेरपी हे सगळे बाकीचे जे आसा हें आमकां हें करचें पडटा. तर हेका सगळ्यान गोंयच्या म्हाका दिसता गोंयच्या जास्तीत जास्त सगळ्या लोकांनी त्याच्या खातीर प्रार्थना केल्यात. सगळे मस्जिदींनी प्रार्थना केल्यात, गुरुद्वारीन प्रार्थना केल्या, काना कोपऱ्याच्या देवळांनी इगर्जेनी त्याच्या खातीर प्रार्थना केल्या. हांव आनी म्हाजी फॅमिली काळजांच्यान तांकां देव बरें करूं म्हणटा की जो पळय तेंच्यांनी विष्णूचेर मोग दाखयला हेचेरूच विष्णूचे प्रेम आनी लोकांचे विष्णूर प्रेम हेचे जो एक असो सुंदर असो हांगासर तेंच्यांनी दाखयला, त्याच्या खातीर हांव खूब खूब तांचें देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच BJP सरकार जें आसा हेणें विष्णू खातीर खूब कितें केलां आनी आयज जर आमी विष्णूक पळयता, विष्णुवाक जर आयज आमकां हें दिसता जाल्यार तेंच्यांनी जे त्या टायमार सगळें जें हें केलें आनी आमकां जो सपोर्ट केलो ताका लागून हें सगळें पॉसिबल जालां. सांजचो एक 5 ते 6 म्हणजे 1 hour 1.5 hourचो टायम आमकां मेळटा. तो आमी लोकांच्या सोमारच्यान एक लोक तांकां भेटूंक येवपाक जाता. कित्याक तुमच्याच हितूरनी आनी तुमचे जे तेचेर प्रेम पळोवन म्हाका दिसता तो परत एकदां ही वूड कम अप विथ फूल स्विंग. A senior reporter Kenzel Rodriguez with video journalist Irshad Sheikh from Panji.